पीटर क्लेवराक तसोच ताणें आपयलो. तो बार्सेलोनाचो 20 वर्सांचो आसतना तो जेजुईट जावंक गेलो आनी मायोर्का म्हणटा पळय त्या जुंव्यार तो कॉलेजीन आसलेलो. आनी ते कॉलेजीन एकलो ब्रदर आसलेलो, ताचें नांव आल्फोन्सो रॉड्रिगीस. आनी ताणें आपलें सगळें जिवीत सोडलेलें, म्हणजे ताची बायल आनी भुरगीं मेळ्ळीं आनी तो ब्रदर जालो. ब्रदर जाले उपरांत तो मागीर ते भाशेन कसलेंय काम करूंक तयार आसलेलो. ते ब्रदर आमचें तशें काम करताले. ताका फकत कॉलेजीचे पळय दारवंटो आसा तो लोकांक भितर घेतालो म्हणजे भुरग्यांक, आनी भायर सोडटालो म्हणजे कोणाच्यानूय भितर सरोंक जायनासले. तो थंयसर आसलो. पूण तो कसो दारवंटे हें करतालो, आपलो वावर करतालो. कोणें दारार मारले की ना, वय जेजू येता, जेजूक तो भितर घेतालो आनी तांचे बरोबर ते भाशेन उलयतालो. ते भुरग्यांक खूब बरें लागतालें.